कालच्या दिसा सावन आमी एक ड्रायव्ह चालू केला. सगळे आमी एक एक जावन मॉडर्न मार्केट आमी सगळे एक आहा आनी एक जावन जितले आज फुटपाथ जे इलिगल जे लायता, जे पयस पयस सान, जावं कारवार सान, खंयचे बिर्ला, पोंडा. बिर्ला सान, खंयचे त्रिपूर सान, ते सगळे येवन आमचो आख्खो वास्को मार्केट इबाड केल्लो आसा आनी ते आमकां नाका. आनी कालच्या दिसा आमकां सीपीन देखून जायतो सपोर्ट केलो आनी ते आमचे दाजीचे बायलेन ते नांव कितें? शमी. शमी, शमी सालकारान तेणें आमकां सपोर्ट केलो. काल गोवा पुलीस दिले आनी पुलीस दिवन आमकां सगळे मार्केटवाले आमी सगळे एक आसले आनी भायर तेमी सगळे क्लियर केले म्हणून आम चडान चड शमी सालकार आनी आमच्या चेअरपर्सनाक देव बरें कर म्हणटा. आनी होच ड्रायव्ह सदां आसचो, कित्याक आमकां भायर फुटपाथ क्लियर जाय. कित्याक भायर तर फुटपाथी लायले जाल्यार हिंगा कोण येतलो? हे आमचे शॉप मागीर उपाशी उपाशी पडटाय. सोपो दिवपा जाय डेली, आमी सोपो दिवपा जाय डेली. आमी रेविन्यू वर्सा वर्सा रेविन्यू भरता, सगळें भरता, जाल्यार आमकां ही फेसिलिटी मुन्सिपालिटीन दिवपा जाय. तरी आपले आमी आतां तांकांय आमी सपोर्ट केलो, तेमी आमकां सपोर्ट केलो म्हूण आमी चडान चड मुन्सिपालिटीक देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचे सगळे मार्केट एक जालें म्हूण तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा. कितको असो लॉस आसा दिसता तुमकां, म्हणजे गरजेची एक्शन घेवपाची? सामकें आमकां बोणी देखून जायना सर. तुमची चाळी एक एक शॉपाक 40 रुपया डेली आमी दिवपा जाय सोपो. तो सोपो भरपाक देखून पयशे जायना, बोणी जायना जाल्यार भरतले. म्हणजे काल आख्खे हाफ डे आमचो इबाड. 3ांक शॉपो ओपन केले, आख्खो आदेश गेलो. आयज परत सेम आहा? आतां आयज परतून सेम केलें. केलें कित्याक हें आमकां स्ट्रीक जावपा जाय. भायर ही फुटपाथीर हे सगळे कपडे जावं हे कटलरी आयटम आमकां नाका. हे म्युन्सिपल मार्केट आसा. हे म्युन्सिपल मार्केट आसा आनी आनी हे म्युन्सिपल मार्केट. जे संडे जेन्ना जे लोक येता, सायकली घेवन येता आनी रस्त्यार बसता आनी आमचे जे खरे धंदेकार, जे संडे मार्केट आमचे जे आसा आनी ते कोण भितर वचूंक पावना, कित्याक हेंचे रस्त्यारूच मेळटा, कोण भितर कित्याक वयतलो? म्हणून हें खंय तरी बंद जावपा आसलेलें. हें आतां कशें आहा, हे लोक माजल्या, हे एक दिसान जावपा नाय. म्हणून हांवें ते म्हाका thank you म्हणून पायलें. म्हणून हांवें म्हणलें, thank you आतां म्हणनाका, आमकां एक म्हयनो आनी एक टायम दिया वा तांकां डेली कितें मार पडपाक जाय, तांकां डेली फायन पडपाक जाय, खंय तरी बंद जावपाक जाय म्हूण त्या खातीर ते आयज thank you म्हटलें. हांवें म्हटलें, फुडें आमी चालू दवरुया. आनी ते पळय कशें आहा, वास्कोन तुमकां खबर आहा, धंदो पयलो कमी आहा आनी अशे ते भायले लोक तर भायले स्टेटचे हांगा येवन धंदो करतलो जाल्यार हे गरीब लोक कितें करतले? तुम्ही पुलिसांकूय कितें सांगला, डायरेक्शन दिल्या? ना, पुलिसान डायरेक्ट सांगलें, कित्याक तुमकां दिसलें तुमी काडा, आमकां न्ही रावं नाका, कित्याक आमचे शेनवार आयतार आमी वर्कआउट जायना. पूण तुमी कितें करपाचें तुमी करा, आमी आमी तुमी मदीं पडपाना. भायर लायल्ले ते पयलीं आमी भायर बसताले, आतां भितर हाडून आमकां बसयला आनी भायर लोकांक बसयला. हिंगा कोण येवपा ना, सगळे भितरच आसतले. सो तुमची कितें मागणी आहा? आमचें कांय ना, आमकां भायर नाका. आमी पयलीं 20 वर्सां पयलीं थंय भायर आशिल्ले डेम्पो चलान कितें, तेन्ना आमकां मुन्सिपालिटीन काडून भितर हाडले की बाबा तुमकां एक मार्केट दिता आमी, तुमी बसात म्हणून. आतां आमी इतले वर्सां जाले हांगा बसता. आतां भायर सगळे ते भायरसून येवन लोक हांगा बिजनस करून वयता. आमी आनी उपास. आतां सप्तक जालें म्हणल्यार आमी 3 म्हयने बोणी जायना. कितें सप्तकाक लागून आमकां दोन दोन तीन तीन म्हयने हांगा बोणी जायना. कितें करपाचें? ताका लागून आमी सीपीक आनी सालकाराक सांगलेलें की बाबा आमकां सपोर्ट कर आनी तांकां भायर काड म्हणून. काल तेंच्यांनी पुलीस बिलीस धाडले, आमकां खूब कॉर्पोरेट केलें. ताका लागून आमी thank you म्हणटा. सो हे जर जायना जाल्यार तुमी मार्केट अशेंच बंद स्टेप घेवचे पडटले? हय, तशेंच करतले, आनी कितें करपाक शकता? पूण आतां तेंच्यांनी आमकां प्रॉमीस केला न्हू, आमी सपोर्ट करता म्हणून. तुमी बी हे करा, आमकां कॉर्पोरेट करा, आमी करता म्हणून. मार्केटान आमी खूब त्रास त्रासान पडला आनी मुन्सिपालिटी हांगा रेट वाडयता, भाडें बी 18% केला, ते आमकां कोता येना. आनी तेजी डिस्प्ले बी ते मातशें कमी जावपा जाय आनी फुटपाथ लायफ लॉंग बंद जावपा जाय, कंपल्सरी बंद. गिरायक येता तरी भितर तुमकां? गिरायक खूब कमी, खूब कमी. काल मातशें 6 नंतर मातशें कितें गिरायक जाला, ते बी काल आमी हाफ डे बंद केला आनी ते मातशें जालां आनी जायनासलें तें. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.